संडे सड्यान सिओलेन एक ग्राम सभा जाली वेरीन लोकांनी ड्रग मेनस आनी भुरगे सेक्लुडेड प्लॉटाचेर वचोन सोरो पिता, बाटल्यो फोडटा, सिगरेटी ओडटा, गांजा ओडटा, हे इशू रेज जालो आनी हो इशू पेपराचेर येतकूच आमी सो मोटो दीपा पेडणेकर जे सड्यांतली सरपंच आहा ताका मेळपाक गेली आनी तिका रिक्वेस्ट केली आमी की आमकां हे जागे दाखोवचे ज्या जंय भुरगे अशे बसतात ते. सो तिणी आमचे कडेन खूब कॉपरेट केलें बरें आनी तिणी आमकां सगळे सेक्लुडेड स्पॉट्स दाखयले जंय ल्हान ल्हान म्हणल्यार यंग भुरगे बसता, सोरो पिवपाक बसता, मागीर सिगरेटी ओडपाक बसता. सो ते खाचींनी खाचींनी दाखयले आमकां, दोंगराचेर बीन दाखयले. सो आमी तांकां अश्युअर केला की आमी थंयसर सिविलान युनिफॉर्मान पुलीस गस्त वाडयतले आनी कोण थंयसर बसता तांकां पुलीस स्टेशनार हाडून तांकां एप्रोप्रिएट लिगल एक्शन घेतले. थंयसर गेल्ले कडेन आमकां दोग जाण भुरगे ऑलरेडी मेवळे जे सिगरेट ओडटाले. सो तांकां आमी अंडर कोटपा बूक केला, अंडर कोटपा एक्ट बूक केला तांकां. आनी आमी म्हापसा अशेंच आयज खूब जाग्यांचेर अशीच गस्त वाडोवन लोकांक एप्रिहेंड करून लिगल एक्शन घेतल्या. तशें आमी 12 जाणांचेर कोटपा केसी केल्या, 12 जाणांचेर, आनी अरावंड णव जाणांक आमी अंडर 34 इंडियन पुलीस एक्टा अंडर केसी बूक केल्या. सो हो आमचो ड्रायव्ह चालू उरतलो and we will see that these secluded spots are not used as spots for drinking or smoking or any other illegal activity.